रवी नायक काँग्रेसीचो खापो फुडारी मंगळारा सकाळी आमदारकेचो राजिनामो दिलो आनी सांजे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी राज्याचो भाजपाचो प्रभारी देवेंद्र फडणवीसाचे हजेरीत भाजपात प्रवेश केलो. फोंड्या भाजप प्रवेशाची ही कार्यावळ जाली. हांव तुमचे बरोबर आसा, भिवपाची गरज ना. गोंयांत स्थायीक जाल्ल्या बिगर गोंयकारांक रवीन आश्वासन दिलां. रवीक भाजपाच्या कमळात बसयतना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें, रवीन बहुजन समाजा खातीर झूज दिला देखून रवी नायकाचे विरोधक काचाबूल जाल्यात. आयकात. आमी एकच पळोवपाक जाय की देशाक कोण फुडें व्हरूंक शकता, देशाक कोण व्हरूंक शकता, देशाक आनी देशाचे कोणूच लोक उपाशी उरूंक शकना, उपाशी उरची न्हू अशे प्रयत्न कोण करूं शकता हें आमी पळोवपाची गरज आसा. देशाचे काने कोपऱ्यांत आमचे रावपी लोक गोंया बराबर बाकीच्या देशांत, कर्नाटका, इकडे तिकडे सगळ्याक, जावं महाराष्ट्राक खंय युपी बिहार, पूण उपाशी कोण उरचो ना म्हणून हें कोणें चिंतलें? सगळ्यांक आयज वेगवेगळे तरेचे लोकांक तांदूळ हें तें मेळटा, सगळे तरेचे गरीब लोकांक, जावं कर्नाटका जावं महाराष्ट्रा खंयचेय, हें सगळें मोदीचें देण, मोदी साहेबाचें देण जें आसा आमचे प्रायम मिनिस्टराचें हें देण, सगळें कोणूच उपाशी उरचें न्हू म्हणून तेणें सगळ्या देशांक हें हें सगळे कडेचें धान्य वांटप हें सगळे गरीब लोकांक लागून केलें सगळ्या देशांक. आनी आयज देशांक सगळे कडेन लोकांक धान्य मेळटा, जेवणाची वस्तू मेळटा, हें सगळे तरेचें आनी कंट्रोलूय केला मोदी डॉक्टर आमचे मोदी साहेब तसो हो आमचो प्रायम मिनिस्टर. आमी 22 प्लस म्हणटाले, पण आयज पात्रावान सांगले सारको कितलो तो कितलो ना 27 पुरो. चड जाल्या जाल्यार मागीर आनीक मातशी झगडी जातली, ती नाका आमकां. 22 प्लस म्हणटाले, आमकां फिगर सारकी कितली ती कळोंक नासली. बाबू म्हणटालो तेय 7, जयेश म्हणटालो हे 7, परत फोंड्यांतले सुभाष भाऊन म्हटलें हे 4, म्हणटणी आमकां सारकी फिगर कितली ती कळ्ळी, which is N 27. निश्चितच 2022 निवडणुका गोंयांत सुरवात जाल्या. वेगवेगळे जाण वेगवेगळे पक्ष खूब फावटी येवपाक लागल्या आनी आमकां सगळे जाण कोण दिल्लीच्यान येता, कोण वेस्ट बेंगालच्यान येता, कोण फॉरवर्ड वयता, कोण बॅकवर्ड येता, कोण हाज्या बरोबर युती करता, कोण तेज्या बरोबर युती करता, कोण हात वयर करून फोटो काडटा, कोण थंयसर पत्रां दिता. म्हणजे हांवें पळोवंक नासली असली युती. एग्रीमेंट करून बीन युती जाली थोड्यांची, एग्रीमेंटूच सायन मारून युती जाल्ली आहा, मागीर आनी तोडपाची ना म्हणून. आनी सगळ्यांच्यो युती कित्याक रे? सगळे जाण युती कित्याक करता खबर आहा तुमकां? कित्याक? फक्त भारतीय जनता पार्टीचें सरकार येवंक जायना म्हणून, डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री जावंक जायना म्हणून. कित्याक खबर आहा? कारण तो गोंय स्वयंपूर्ण करपाक वता, ते तांकां नाका म्हणून ह्यो युती तेंच्यांनी चलयल्ल्यो आसा. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक.